Svētī sakramentā, kad jābīnā raulai iras narā. Sacramenta
सर्वेस्परा म्हाका न्हीद करून दे. पातकी आनी नसत्या मनशाच्या हातांतलो म्हाका नेवा. म्हाका न्हीद करून दे देवा, म्हाका न्हीद करून दे. अधर्मी राष्ट्रा विरोध मुझे पक्ष घे. पक्की आनी नसत्या मनशाच्या हातांतलो म्हाका नेवा. तूं देवा म्हजो आसरो, कित्याक तुवें म्हाका सांडलाय. दुस्मानान दिल्ले दूख सोसून हांवें कित्याक खंतीन भोवूंक जाय. धाड तुजो उजवाड आनी तुजें सत, ती म्हाका वाट दाखोव. आनी तुज्या पवित्र दोंगरार तुज्या निवासस्थानाक व्हरून पावो. देवाचे वेदिशी हांव वेता, म्हाका संतोष दितल्या देवाशी वेता. उल्हासान हांव किन्नरी वाजो, हांव तुका स्तुती गितां गायता. देवा म्हज्या देवा, कित्याक तूं इतलो खंतेश, कित्याक हे हस्कार सुस्कार. देवाचेर विश्वास दवर, हांव ताची परतून स्तुती करतलो. तो म्हजो तारक म्हजो देव. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक, जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. सर्वेस्परा म्हाका न्हीद करून दी. पातकी आनी नसत्या मनशाच्या हातांतलो म्हाका नेवा. सर्वेस्परा म्हजो आत्मा तुवें राखून व्हेलाय. म्हजो जीव सोडयला सर्वेस्परा म्हज्या देवा. हांवें म्हळें म्हज्या जिविताच्या दनपारां, हांवें भायर सरूंक जाय. म्हज्या जिविताच्या उरलेल्या दिसांनी पाताळाच्या दरवट्या कडेन हांवें रावूंक जाय. हांवें म्हळें जेतल्यांच्या देशांत सर्वेस्पराक परतून वेदींच देखचो ना. संवसारांतल्या निवासियां मदें कोण मनशाक परतून पळोवचो ना. एका गवळ्याच्या तंबा भाशेन म्हजे पिडार हुमटून कान उडयला. एका विंडा भाशेन हांवें म्हजी जिणीक ओवाळल्या. ताणें म्हाका मोगांतलो कातरून काडला. फाटल्या परत पर्यंत तूं म्हाका खबर करताय.
सकाळपर्यंत हांव भोग मारता, सकाळपर्यंत हांव भोग मारता. शिवा परी तो म्हज्या हाडांचो पिठो करता, फांत्या परत हांव रातभर तूं म्हाका काबार करता, तूं म्हाका काबार करता. पागोळे भाशेन हांव जीव जिवता, परव्या भाशेन हांव पिरगाता. आकाशाचे वाटे पळोवन म्हजे दोळे देखता, सर्वेस्परा हांव संकटांत आसा, म्हाका कुमो करूं घे. पळय म्हजी कोडसां सुखान बदलता, कित्याक तुवें म्हजो जीव नासाच्या फोंडांतलो राखलाय. म्हजी पातकां तुजे फाटल्यान ओडयलाय, कित्याक पातळ तुजी स्तुती करूंक सकना. मरण तुजी वांकडी करूंक सकना, फोंडार देंवतातली. तुजे दयेचेर परवसो दवरूंक सकना, तुजे दयेचेर परवसो दवरूंक सकना. चेतली वय चेतली तुजी स्तुती करता, आज हांव तुजी स्तुती करता ते बरी. बापय आपल्या पुता तुज्या विश्वासीपणा विशीं सांगता. सर्वेस्पर म्हजें तारण करता, आमच्या जिणेच्या सरदिसांनी सर्वेस्पराच्या मंदिरांत सर्यांची वसंत्रां घेवन आमी गितां गायतल्या. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशी जाता आनी सदा सर्वदा आमेन. सर्वेस्परा म्हजो आत्मो तुवें राखून व्हेलाय, म्हजो जीव सोडयलाय सर्वेस्परा म्हज्या देवा. म्हजो सेवक नितिवंत जायत्यांक नितिवंत करतलो, तांच्या सुखी आपणाचेर घेतलो. देवा सियोनाक आमी तुजी स्तुती करूंक फावो. तुका केल्ल्यो आंगवण्यो आमी पाळूंक जाय, कित्याक तूं आमची प्रार्थना आयकताय, कित्याक तूं आमची प्रार्थना आयकताय. सगळे मनशाकुळ तुजेशी येता, आपल्या पातकाचे वोचे घेवन येता. आमचे गुन्यांव अगणीत आसात, पूण तूं ते बक्षिताय. ज्या मनशाची तूं विंचून काडताय आनी तुज्या आंगणान वस्ती करूंक लागीं हाडटाय, तो मनीस करोस पागी. तुझ्या घराच्या तुझ्या पवित्र मंदिराच्या आशीर्वादांनी आमी दोशी जातल्या. तुझ्या विस्मितावर वितारण करून तूं
तूं आमकां जाप दिताय सगळ्या संवसाराचो बरवो तूं पयशेल्या द्विपाचो लेगून तुझे सट्टेक पर्वत तूं तीर करताय पदवेन तुझे कमर बांदताय दर्याचो गरज ल्हारांचो गरज आनी राष्ट्रांची उसांबळ तूं शांत करताय पृथ्वेच्या शिमाचेर वस्ती करतले मनीस तुझी अजापां पळोवन विस्मीत जातले उदेंतेचे आनी अस्तंतेचे प्रदेश उल्हासान बोव मारतले पृथ्वेक तूं भेट दिताय आनी तितून भिजयताय सुबांपण ती भरताय देवाची न्हंय भगवंता मनशा पासो तूं दानी दिताय अशी तूं भूंय तयार करताय तिचे वळे उदकान भरताय तिच्या दिमणाची फूट करताय पावसाच्या शिवरान ती भिजयताय तिच्या पिकाचेर तुजो आशीर्वाद घालताय वर्साचेर दवरताय तुज्या उदारपणाचो मुकूट तुजी पावलां पुण्यतली वंता सुबांपण अरण्यान सोंपता भरपूर सरव आनंदान खाला दोंगराक रेवण मैदानाचे बोकड्या हिंडाचे नेसन फलक्याचे दानयेचे पांघरूण ती उल्हासतात आनी संतोषान गायतात महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक जशी आदी तशी जाता आनी सदां सर्वदा आमेन म्हजो सेवक नितीवंत जायत्यांक नितीवंत करतलो तांच्यो सुखी आपणाचेर घेतलो पूण तुमी भावां भयणीनो काळो कांतनान देखून तो दीस एक सोराबरी येवन तुमकां समटावन घालिचो ना तुमी समेस उजवाडाची भुरगीं दिसाची भुरगीं आमी रातींचीं न्हय काळोखाचीं न्हय म्हजी बोबायक सर्वेस्परा कित्याक तुज्या उतरांचेर हांव बरवसता म्हजी बोबायक सर्वेस्परा कित्याक तुज्या उतरांचेर हांव बरवसता हांव फांत्या आदी उडता आनी आदार मागता म्हजी बोबायक सर्वेस्परा कित्याक तुज्या उतरांचेर हांव बरवसता महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्रात्म्याक म्हजी बोबायक सर्वेस्परा कित्याक तुज्या उतरांचेर हांव बरवसता सगळे उबे रावया सर्वेस्परा आमकां द्वेशितल्यांच्या हातांतले आमकां सोडय
सदैव जावन सर्वेस्पोर इस्रायेला सोदे ताणे आपले पजेची भेट केली आणि तिका सुटका दिली. ताणे आपल्या सकरा दाविदाच्या घराण्यात एक शादीवर सोडवणार आमचे खातीर उठयला. जसे काळा उपरांत काळानी आपल्या भाग्यवान प्रवाद्या मुखात ताणे भासयले. सोडयता म्हूण आमकां दुस्मानाच्या हातांतली आनी आमकां द्वेशितल्या सर्पत्यांतली आदार दिवन व्हरता म्हूण दयेन आमच्या पुर्वजांक उगडास दवर सदा आपले केल्या पोविसोल्यासो. हेंचे फर्मान उक्त्यान ताणे सपूत घाल आमच्या बापा अब्राहमा लागीं केले. सोडयतलो म्हूण आमकां आमच्या दुस्मानांतल्यान आनी फावो करतलो म्हूण आमकां भियाविणे ताची सेवा करूं. पवित्रपणान आनी नितीन ताचे मुखार चलो सगळी आमची जिणी सरासर. आनी तुका बाळा परमनाथसो प्रवादी म्हणटलो. सुम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलो. आनी तुका बाळा परमनाथसो प्रवादी म्हणटलो. सुम्या मुखल्यान ताची वाट तयार करूंक तूं वेतलो. पातकांच्या भोगसण्या वरवीं लागची सोडवून ताचे पजेक तूं कळीत करतलो. अदीक मोवाळ काकूट आमच्या देवाची उन्नती तांव सूर्यो आमचे वर उदेसो करची. अंधकारांत आनी मरणाच्या सावळेन जियेतल्यांक उजवाड देवच्या फांकला आमचे समाधानाचे वाटेर सोलोन व्हरच्या. महिमा बापाक आनी भुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदा सर्वदा आमेन. सर्वेस्परा आमकां द्वेशितल्यांच्या हातांतले आमकां सोड. नव्या जिविताक उठोवणू सगळो संवसार भियेतावणो सोडयलेल्या आमच्या सडवणदाराक आमी हरसिया. आमची जबाब सुम्या सतातय आमकां चलय. सुम्या सतातय आमकां चलय. सुम्या जेजू नवो दीस सुरू जाताना तूं जिवंत उठलाय म्हूण आमकां उगडास येता. देखून बरवोशान मुखली वाट आमी पळोवन आसाव. सुम्या सतातय आमकां चलय. आमचे हे सकाळींचे मागणे तुका भेटयता. तूंच जा आमचे राखण आमचो बरवोसो आमची गरज. सुम्या सतातय आमकां चलय. आयच्या दिसा आमचे थंय तुजो मोग गूण कर. अशें सर वस्तू थंय आमचे आनी हेरांचे बरेंपण पळोवंक दी. सुम्या सतातय आमकां चलय. सुम्या जेजू आमच्या कश्टा मुखांत हेरांचे वळवळे बगोवंक आमकां शिकय. तुजी दयाळाय तांचे देन दाखोवंक कुमोग कर. सुम्या सतातय आमकां चलय. आमच्या वैयक्तीक गरजोय सुम्या मुखार दवरया. प्रत्येक जण आमच्या राष्ट्रा पासत आमी मागया. जावं कसचें एलिसांव सुसूत्र रितीन जावं
समेस्तांक सांगता वरनू शांती समाधानाचे राजबंदचे दसलो सरकार आमकां येवं दी म्हूण मागया. जेजून शिकयलेल्या प्रार्थनाद्वारे आता आमी बापाक उलो मारया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुझे नाव पवित्र तुझे राज आमकां तुझी खुशी सर्गा जाता तशी संसारांत आमचो दिसभर तो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळमेन पडूंक दीव नाका पूण वायटांतले सोम्यान जेजू क्रिस्ता संवसाराच्या खऱ्या उजवाडा सर्व मनशांचे सोडवणे खातीर तांची काळजां मनांत उजवाडायताय. आमी मागताव दी आमकां कृपा नितीच्यो आनी शांतीच्यो वाटो आमी तयार करून तुझे येणे परगटूच्याक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या संगी जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. तुका